Like, subscribe, and get notified. बॉम जेजस बेसिलिका हेरिटेज झोन ओल्ड गोवा ह्या हांगासलें ब्युटिफिकेशन पार्किंग आनी बाकीचे सगळें करपाक जे फावंडेशन स्टोन घालपाचे आसात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे जम्मू काश्मीरच्यान श्रीनगरच्यान फावंडेशन स्टोन सबंद देशभरांतले सादारण 46 वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स कांय जाग्याचेर इनॉग्रेशन कांय जाग्याचेर फावंडेशन कारण एक बरो प्रोजेक्ट जो युजफूल असो प्रोजेक्ट ज्या प्रोजेक्टाचे आज आमी हांगा फावंडेशन घालतात आमकां खबर आसा की देशभरा भितर ज्या तरेन फेमस कांय हेरिटेज जागो आसात आनी अशे ट्युरिजम स्पॉट आसात तातूंतच आमी ओल्ड गोवा चर्च हांगासर आमी पळयतात की गोंयांत जे ट्युरिस्ट येतात ते बरेचशे ट्युरिस्ट हांगाय विजीट करतात आनी एक विजन दवरून कारण नरेंद्र मोदीजीचें एक विजन आसा विकसीत भारत 2047 फादर पॅट्रिसियो फर्नांडीस यांचें सहकार्य कारण हे हांगा करतलो आसा जाल्यार तेंचें सहकार्य तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हें काम 8 म्हयन्या भितर पूर्ण जातलें कारण आमकां हांगासलें एक्सपोजिशन जें आसा हें सादारण म्हाका दिसता 21 नोव्हेंबरच्यान सुरू जातलें आनी त्यामुळे 21 नोव्हेंबर पयलीं म्हणजे सादारण 15 नोव्हेंबरच्या पयलीं हें सगळें काम जें आसा तें आमकां पूर्ण करपाक जाय. आयच्या दिसाक आमच्या फादर पॅट्रिशियो तांचे कडेन केन्नाय मेळ्ळे ताज्या पोटान आनी मनान सदां एक तळमळ आसता की वी नीड टू डू दीस वी नीड टू गिव द बेस्ट आनी ताजे कडेन उलयतकर ताजी भावनाय कळटा आमकां आनी ती भावना ताजी घेवन आमकां कितलें आमच्या पद्दतीन सरकार म्हणून करूंक मेळटा हे आमचो प्रयत्न आसता. Watch on Herald TV.